वास्को शारांतले नामनेचे उद्योगपती नाना बांदेकर हांच्यांनी आपलें मनोगत व्यक्त केलां. ह्या फावट आपूण मुरगांवांत भाजपा बरोबर ना. हो सरकार बदलपाचो वेळ आसा. तशेंच आपूण वास्कोत वेंचणुकेक रावचो ना. त्या 40 वांगडा आपूण सोबना म्हण नाना बांदेकर उलयल्यात. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. 2022 हातूंत कित्याक म्हूण बीजेपीक आमी वोट दिवपाक? 10 वर्सां कितें केलां आमच्या खातीर? तुवें विचारलें, मोरमुगांव तालुका आनी तातूंतल्यान सेक्शन आमचो वास्को. वास्को खातीर मोरमुगांव तालुका प्रसिद्ध आसा. एक आसा because of the port, पण वास्को स्टेशन आसा. तेन्ना दाबोली म्हणच्या वेगळें नाशिल्लें, एअरपोर्ट म्हणटाले. These are the very important places where Vasco has contributed. आनी त्या मनशाक इवन तांकां मिनिस्टरूय करूंक ना. मुर्मुगांव कोणाक? मिलिंद बाबाक. म्हणजे हांगा मोविन बाबाक. कित्याक म्हूण बीजेपी बरोबर रावपाचें? म्हजें हांव म्हणजे पर्सनली, आनी हांव सगळ्या कडेन हालींच हाडूंक सांगता, हांव ह्या वेळार बीजेपी बरोबर ना. This is to be noted. So this time Nana Bab is not with the BJP. Because म्हाका बीजेपी, हांवें केजरीवाल साहेबाकूय तेंच सांगलें, तूं म्हटलें पळय राज्य करूंक सोदता तर तूं कसो रेवेन्यू तयार करतलो? आमी बिजनसमध्ये कित्याक, when we expand, we create a revenue and expand. तूं हे बँकरप्ट गव्हर्मेंट तूं आतां घेवंक सोदता. What is your, आनी when central is BJP, how you'll get a support? I know about. म्हणजे एक म्हणजे कितें कर, मायन हांवें चलोवप काय तांणी चलोवप? मायनी सुरू कर. ही फकणां ऑक्शन बिक्शन, mining corporation, it is a fun. If you ask a business delegation, केन्नाय तुमी जर बिजनसवाल्यां कडेन जर एक इंटरव्यू घेशात, like Goa Chamber or mining association, exporter association, ते तुमकां सांगतले की what is been फक्त अबाउट मायनींग कॉर्पोरेशन आनी ऑक्शन कितें पळय, हातूंत कांय अर्थ ना. हे एक्टिवेट रावचे ना. It is only on the paper. तुमचे रेट तुमकां सो आपूण परत येवन तुका मगो सांगता, आपल्याक मगो कागदपत्र दी. हांवें दिलें धाडून. सो आतां कितें म्हण म्हणचें, नवें गव्हर्मेंट येवपाक जाय, बीजेपीचें येवपाक जायना. हें म्हाजें फायनल. केजरीवाल फाटल्यान लागलो, मागीर भुरग्यांक न्ही लागलो. मागीर टीएमसी, तो कोण किशोर म्हणून कोण आसा तेजे, तो म्हाका मेळपाक सोदता अशें आयकलां. काँग्रेसवाले, रमाकांत खलपाचो फोन आयलो, ना तूं राव. प्रमोद सावंत पयलीं म्हणटालो, 6 म्हयन्या पयलीं काय एक वर्सा पयलीं, सतीश जोडवी आमचो कॅन्डिडेट हांव म्हणून. तेज्या नंतर कांय इन्फॉर्मेशन ना. आनी कित्याक जावं, म्हाका आतां 80 हांव एंटर जाता. तुमी जाणा, 80 इयर्स हांव एंटर. म्हाजो 80th birthday मरे. सो तुमच्या बरोबर म्हाका बरें मेळटा उलोवपाक, कितेंय उलोवंक मेळटा. कोणा कडेन ब्लॉक जालो जाल्यार ब्लॉक जाता न्ही. तें कित्याक जाय म्हाका? आनी सेवा अशी करता, तुमी जाणा. आतां कोणाक कोणाक म्हणपाचें ना जाल्यार आमची म्हजी सेवा पावना, हांवें म्हाका बॅड लक. पण हांव सेवा करता, पुरो न्ही ती? आनी कित्याक ते? आनी दुसरें, 40 एक म्हण आसा, अलीबाबा आनी 40 चोर म्हणून. आयकला तुमी? पिक्चर पळयला? धर्मेंद्रान काम केलें. तर म्हणपाचें कितें, हांव चोर कोणाक म्हणना. हांव म्हणटा कितें, हे 40 बरोबर हांव फिट जायना.